कसईनाथ डोंगरचे पाच पांडवाचे हे देवस्थान ते एके रात्रीत आणि एके वातीत ते देऊळ बांधपाचे असले ते सकाळी पुढे तो कोमो आराडलो ते त्याचे नंदीचे शिर मारून मग ते अर्धवट दवरले देऊळ आमेलचो लोकल हांगा अशें श्रावणान दर सोमारात म्हटल्यार श्रावणाच्या चारय सोमार अशी भरपूर गर्दी असता आणि चड करून गोंयाचो लोक चड येता हांगा आणि हे पाच पांडवांचे देवस्थान तांकां एका रातीन देऊळ बांदपाचें आसलें हांगा सो ते केले देवसरान कोंब्याचो अवतार घेवन रातचो 2 सुमार कोंबो आराडलो तांकां दिसलें उजवाडलें हांगा म्हूण ते पाच पांडव वयता नंदीन खोटे उलयले म्हणून नंदीचे शीर मारले आणि ते गेले म्हणून हे अर्धवट हांगासर देवस्थान अशें रावलां विनंती म्हाजी आहा की हांगा असो देवस्थानाची जमीन म्हणून मातसो कचरो करप न्हू सगळो कचरो असो एका गार्बेज बॅगीन नाल्यार गार्बेज टँकीन उडोवप आणि सगळे साफ सुथरे दवरून डस्टबीन हाडलेले दवरलेले आहा डस्टबिनान दवरपाचे कचरो सगळो आणि सगळ्यांक गांवकारांक मदत करपाची हांगा